ना तरी पण आम्ही त्यांची लढाई ही आम्ही चालू दवरतले। जो सगळ्यांचेर जो टॅक्सीकारांचेर अन्याय जाता तेचेर प्रत्येक फावटी शिव वॉरियर युनायटेड टॅक्सी ब्रदर हो आवाज उठयत रावतलो। धन्यवाद। आता सध्या आता तुमचे किती असतले फुडे? आता फुडे तुमचे स्टेप किती असतले काय म्हणता? ना थोडे भुरगे गेल्यात MLA कडे, त्यांची जे कितें आहा ते आता तेंच्यांनी कळयता म्हणून सांगला। आमी अजूनय शांततायेन आमचो प्रोटेस्ट चालू आसा, अजून कितें हे करपाचें अशें हें जावंक ना। पूण हे सरकार म्हणल्यार प्रत्येक फावटी जर अशें जर भायले जे कंपनी येता तांकां आज फॅक्टरीन जर पळयल्यात तुमी सगळो घाटी लोक मालवणच्या पोतान आमच्या फॅक्टरीन येता आनी गोवा गव्हर्मेंट तांकां हें दित आसता सबसिडी बी। तशेंच हे सगळे जे इल्ले आसा आज आमची गोंयची काबार जाल्ली आसा, जमीन सगळेच काबार जाल्ले आसा, कांयच उरोवंक ना गोंयकारां खातीर। गोंयकार पण हे फुडें आनी 20 वर्सांनी ना फुडें हे जे ऑफिसर आमचेर अन्याय करपाक हेंचे भायल्या लोकांच्या दबाव खातीर करतात पळय, फाल्यां ह्या ऑफिसरांक हांव सांगूंक सोदता तुमच्या भुरग्यांक सुद्दां हे घाटी कुत्र्यांक कशेंच मारतले। मागीर तो कोणूय आसो, आयज जर तूं पोस्टार आसलो फाल्यां तूं 20 वर्सांनी रिटायर जातले 60 वर्सां जाली, पूण तुज्या भुरग्याक ते कुत्रे कशे मारतले आनी एकूय गोंयकार आसचो ना तेंच्या विरुद्ध आवाज करपाक। ह्या सगळ्या हांकां जितले आमचे ऑफिसर आसा मागीर तो मामलेदार असो, BDO असो, कलेक्टर असो, तुमच्या बायलांक हे घाटी कितें करतले खंय न्हिदतले हे सांगूंक शकना। म्हूण आतां तुमी गोंयकारां बरोबर रावात आनी न्याय मागात। ह्या भायले ज्यो कंपनी येता हो जो अन्याय करता पळय तेचेर आवाज उठोवया आमी सगळे मेळोन करया। आज तुमी पोस्टार आसा, व्हडल्या व्हडल्या पोस्टाचेर तुमकां ऑर्डर येता तुमी धांवता, धांवो नाका तशें। खंय तरी सांगात तांकां की बाबा हो गोंयकारांक काबार करपाक इल्ले आसा, हे पोस्ट आनी आमकां रावपाचें ना, आमच्या भुरग्यांक आनी फुडली जी पिढी आहा ताका हे कांयच ताका आदार ना। धन्यवाद। गेल्ले आणि काल तेंच्यांनी आमकां फोन करून 4 सांगले आमच्या भुरग्यांक की JMRक सांगला जे तुमी 200 रुपया घेवपाक लायला ते पयलीं जशे 80 घेताले तशेंच घेवपाचे। तेचे पयलीं आमी CMक मेळ्ळे ते खबर आहा तुमी सांगलेले की CMक मेळ्ळ्यार आमकां आतां 10-12 दीस जाले। CMक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना 3 दिसां भितर कितें तुमकां डिसिजन दिता म्हणून सांगलेले। कालूय परत तेंच्यानी सांगलें 80 रुपया जाले, कमी केले 200 रुपया घेवपाचे ना 80 रुपया करता म्हणून सांगलें। पूण आज जर पळयल्या जाल्यार आज हांगा CMक पुलीस धाडून दिल्ले आसा। म्हळ्यार आतां जशें JMR सांगता ते सरकार चलता काय कळना आनी तांकां खंय ऑर्डर दिल्ली आसा। जो शांततायेन सुद्दां जो मोर्चा चालू आसा, जे आमचेर अन्याय जाता तेचेर आवाज उठा, तेंचेर लाठीचार्ज करपाची फूल तांकां परमिशन दिल्ली आसा खंय। म्हणजे जशी आसगांवां हालीं जे प्रकरण जालां, जशें घर मोडलां पुलिसांच्या फुड्यान, पुलीस सपोर्टान घर मोडलां, त्याच पद्दतीन हो टॅक्सीकारांचो सुद्दां जो मागणी आसा, जे तेंचेर अन्याय जाता ते मागपाक परत एकदा पुलीस फोर्स घेवन हांगा आयिल्ले आसा। तेंचेर डायरेक्ट लाठीचार्ज करून जो टॅक्सीचो बिझनेस गोंयकारांचेर हातीन आसा तो खंय तरी घाट्यांकडे दिवपाक हो पुलीस फोर्साचो आयज परत एकदा ते वापर करतात आनी कितें करूंक सोदता आनी ह्या सरकाराचेर उलोवन कितें करना। आतां उलयले जाल्यार परत ते राग काडटा। अजूनय आमी शांततायेन आसा, भुरगे अजून रस्त्यार देवंक ना। पूण हांव पुलिसांक इतलें सांगूंक सोदता, जर तुमकां कोणी तरी ऑर्डर दिल्या जाल्यार आसगांव प्रकरण परत हांगा करूं नाका। तुमकां जर जो कोणी तुमकां ऑर्डर दिता पळय तेचे तुम्ही कॉल रेकॉर्ड ट्रेस करून दवरा। कित्याक फाल्यां लोक कितें करता, जेन्ना पुलिसान लाठीचार्ज जालो पुलीस बारीक जे PC आहा तांकां गाळी घालतात आनी व्हडले ऑफिसर जे आसा, दलाल जे आसा, जे पयशे घेवन खातात ऑफिसर, SP म्हणनाका, DG म्हणनाका, फाटल्या प्रकरणात DG आयले, PN बरें स्टेटमेंट दिले वालोर तेका की ह्या आमचे जे लोकल पुलीस आसा तांकां हे वयरसून ऑर्डर दिता आनी गोंयकारांचेर लाठीचार्ज, गोंयकारांचेर अन्याय करपाक, गोंयकारांची घरां मोडपाक लायतात। हे जे तेंच्यांनी हो जो पुलिसांचो वापर, एक पयलीं आतंकवादी आसताले, कोण गुंडागर्दी आसताले, ताका कोणाकय जर मारपाक जाय जाल्यार कोणी तरी रामोशी हाडटाले आनी मारताले। आज ती पद्दत पुलिसांची जाल्ल्या, पुलिसांक आपले वयरसून ऑर्डर येता म्हणून ड्युटी करची पडटा। एक तांकां वायट दिसता, ते लोकल जेन्ना आमचे कडेन उलयता ते म्हणटा अरे कितें म्हणटा आमकां ऑर्डर येयली भायर सरच्यो पडटा म्हणटा। ते सुद्दां उपाशी रावन आयज हांगासर ड्युटी करपाक येतात। पूण हांव इतलेंच सांगता त्या पुलिसांक
की बाबा तुमकां जर ऑर्डर दिल्या तुम्ही एक रिकॉर्ड दवरा, फाल्यां तुम्ही जर कितें एक्शन घेतले, लॅठीचार्ज केले, सीएम म्हणटलो सस्पेंड कर तांकां. वयले ऑफिसर जे ऑर्डर दिता ते सस्पेंड जायनात केन्ना, ते सस्पेंड न्हू, ते डिसमीस जावन तांकां घरा बसोवंक जाय. आनी आमचे लोकल जे पुलीस आहा तेंचे फाटल्यान रावपाक जाय. हे सदांच हो आमच्या पेडणेकारांचो जो अन्याय आहा वो जाला, तेचे आमी आवाज उठयतले. आमी शांततायेन आमचो प्रोटेस्ट चालू आसा. आमची प्रत्येक पंचायतीक विजीट आहा आनी प्रत्येका कडेन RTI मारलेले आसा. जे रेंट कॅब आसा, गोवा मायल्स आसा, ह्या जो अन्याय जाला तो आमी आमचो आवाज उठयत आसा. आज आमी सबंद जे नॉर्थ आनी साउथ टॅक्सी वचून जे भुरगे हांगा जर टॅक्सी घेवन येताले तेंचेर अन्याय प्रायव्हेट वारपाचे भायर हाडपाचे आनी